गुड इव्हनिंग गाईज, वेलकम बॅक टू अ न्यू ब्लॉग. सो आज ब्लॉगने एक बारीकसो व्हिडिओ तुमच्या मुखार शेअर करतलो. तुम्ही लास्ट व्हिडिओन्स बीन पळयला आसतले आमच्या ब्लॉगान. हांवें बिमलांचे लोणचें केले. ते कशें केल्ले, लायक 2-3 दीस बरे सुकयलेले, बरे सॉफ्ट जाले की तेजे मागीर पिकल केले. आज हांव तुमकां एक इल्लोसो शॉर्ट व्हिडिओ शेअर करतले बिमलाचे पिकल. आनी ते कितें रोकडेच इन्स्टंट तुमकां करून सोमतें खावपाक गावता तशें. अशें कितें तुमी प्लॅन केलो कितें लोणचें जाय, जशें की अशें झाड आहा तुमच्या घरा फुडल्यान, ताका बरी बिमलां पिकला आनी जेवपाच्या तोंडाक कांय ना, इन्स्टंट तुमी अशें लोणचें करून खावंक शकता. आनी खंय वचपाक जाय जाल्यार सुद्दां कॅरी करून व्हरोंक शकता. इन्स्टंट जाता रोखडेंच. आनी हे लोणचें न्हू सारकें टेस्टीक लागता. बाकीचे आमी लोणचें खाता पळय, लायक आम्याचें बीन कसले डिफरंट टायपचे आसता, पूण बिमलांचें एक अशें लोणचें सारकें बरें लागता आनी कशेंय करूं तो टेस्टीकच जाता. पूण हे एक मात कितें, हे चड दीस टिकना. आमी जशें की सुकयता पळय, हांवें ते एक 3-4 दीस बरे सुकयलेले, सारके सॉफ्ट जाल्ले, तेच्या मागीर केले. ते चड टायम टिकना. पूण डायरेक्ट केलेले की चड टायम टिकना, पूण टेस्ट मात बरी येता. सो आतां हांव येयला हांगासर बिमलां काडपाक. थोडीशीं बिमलां मोठी जाला, सगळीं पडटा आनी पिड्यार जाता. सो थोडी बिमलां काडटा आनी लोणचें करया. सो काडया सगळीं मोठी मोठी जाला ती काडटा आनी तुमकां इन्स्टंट दाखयता कशें करपाचें लोणचें. 1 बाय 1 काडटा ही सद्या. आतां चड पिकला पूण कांय ना, म्हाका चलतलें जाता. जी मोठी मोठी जाला ही अशी दिसता की हे जे ग्रेप्साचो बंच कसो अशी झाडां बीन जाता, बिमलां जाता, तो इन्स्टंट खावंक शकता. जाल्यार कितें कड्येन बीन घालता, हांव कड्येन घालता. पूण हे लोणचें मातशें वेगळें लागता, बेगीनूय जाता, इजी आहा सारकें, कांयच लागना हेका. आनी म्हणल्यार आनीक चड बरें लागता. 1 इयर पयलीं सुद्दां हांवें शेअर केल्लेलें. वयर चड आहा, कशी काडपाचें काय कळना. हे भांगाय सुद्दां जाल्या हेका. हे भांगासान सगळीं काडली, कितली काडला पळय, फूल हे बावल भरून. सो हे काडटना म्हाका शूट करपाक थोडें गावना, तें कांय ना, काडला फास्ट कित्याक एक हातीन काडटा, एक हातीन शूट करता पॉसिबल जायना. सो हे सगळी काडली. आतां व्हरता हेका आनी फुडलो तुमकां प्रोसेस दाखयता. चलो. सो हे पळय हांवें बिमलां हाडल्या आतां सगळी. सो ही आतां बरीशी धुवन घेता आनी मातशी ड्राय करून घेता. ड्राय इन सेन्स मातशी बरी धुवता, तेका मातशी सुकली की मागीर कट करता. सो कट हांवें हेका मातशें डिफरंट करतलें. बारीक जे लास्ट टायम तुमी पळयला पळय, म्हणजे लास्ट ब्लॉगान जे बिमलां हांवें बरी सुकयलेली ती बारीक करून, तशें करचें ना, मातशी मोठी सायज करतलें. ही आतां धुयता आनी तुका दवरता आनी फुडलो प्रोसेस तुमकां मागीर सांगता. चलो. सो हे हांगासर हांवें बिमलां सगळी बरी धुयली आनी आतां सद्या जस्ट पेपराचेर घातला सगळें मातशें बरें ड्राय जावपाक. सो ड्राय जायसर आमी दुसरो प्रोसेस करया. सो बरी दिसता बरें सुकली की मागीर हांव कट करतलें. आतां नेक्स्ट प्रोसेस म्हणटा तो तुमकां दाखयता. तो पर्यंत हांव ते काडून हे करून दवरता सेपरेट. सो मागीर इजी पडटलें म्हाका करपाक. प्रोसेस स्टार्ट करा. नेक्स्ट तसो बिमलां सुकोवनी हे तें हांव मातशें रोस्ट करून दवरपाक जाय. असं गरम करून दवरल्यान बारीकशी पॅन. हांगासान घेतला सासवां, मोठे मस्टर्ड सीड्स, मोठी ती बारकेली न्हू, मोठी ती घेतला आनी थोडी मेथी घेतला. सो दोनूय न्हू हांव सेपरेट मातशें रोस्ट करून घेतलें. चड अशें काळें करपाक जायना, ह्या हलकेशें मातशें फ्राय जावपाक जाय. जसो की मातसो वास येतलो तेन्ना तुमकां कळटलें की तें जालां म्हणून मेथीचे दाणे. सो काळे चड केले, ब्रावन केले की ते मागीर कोडूपणा जाता. सो हलकेशें मातशें फ्राय करून घेता. हेका बेश्टें तेल बीन कांयच घालून हांव अशेंच मातशें हे करून घेतलें, रोस्ट करता हलकेशें. मातसो कलर चेंज जातलो स्लायट आनी जसो तुमकां मातसो पॉप जातलें, मातशें बारीकशें वास येतलो, बरो घमघमीत वास मारतलो. मातसो चेंज जाता कलर, पॉपअप जावपाक स्टार्ट जाला. आनी गॅस थोडी मोठी दवरून हांवें मिडियम गॅसीचेर रोस्ट करता. हेका कलर चेंज जायत येयलो, कलर चेंज जाता पळय कलर. फूल येल्लो आसलो मेथीचे दाणे. जाले, चड ब्रावन करना. सो हेका काडून घेता. वास येयलो, बरो घमघमीत वास मारला तो. हेचे दाणे काडटा. सो सेपरेट घेता. आतां म्हाजे मस्टर्ड सीड्स गरम जाल्ल्या सगळें पॉपअप जावन उठटलें. सो मातशें रोखडेंच हें करचें पडटलें म्हाका. हेका मातशें फुलोवन घेता, नाल्यार उडोवन वयतलें सगळें, काबार जातलें. हे भाजता म्हणल्यार लोणच्याक कांयच उरचें ना. तशें जाल्यार मातशें पॉपअप जायत येयलें म्हाजें. थोडें पॉपअप जाता पळय, सगळें काबार जातलें. ना जाल्यार हेकाय चड अशें हें करूंक जायना, उडोवन काबार जायसर दवरूंक जायना. मातशें हेजो अशें फुटू आवाज येयलो, पॉपिंग स्टार्ट जालें, मातशें समजपाचें तुमचें जालें, बरें रोस्ट जाला समजपाचें. हे मातशें चड ब्लॅकिश कशें आसलें, हे मातशें व्हायटीश कशें जालां, मातशें फुल्लां बरें. चड घातला न्हू, सो तें उडोवन चड हें जायना,
कुकिंग मोडून वचोंक शकना तर सो तरी जालें म्हजें. सो काडून घेता आतां. बरो घमघमीत सामको वास येयलो. मस्टर्ड सीड्सूय जाले आनी हांगा मेथी सीड्स म्हाजे जाला हांगासर रोस्ट केल्ले आहा हेका हांवें. आतां हे म्हाका मातशें कुटून घेवपाक जाय बरें धडधडीत कशें, मातशें थंड आनी मातशें हलकेशें. सो जालें की हेका मातशें कुटून घेता बरें अशें. अर्दना कुटून कितें तें कळचें ना. सो मातसो धोडोवन घेता तेका. मातसो पावडर कसो करतलो चड बारीक न्हू, मातसो असो एक खरखरीत कसो जावपाक जाय. सो तातूनच टेस्ट आसता मातशें. हे बरें हे करून घेता, धोडोवन घेता तेका. मेथी हितून घातल्या हांवें खरबत्यान. हेका आतां बरें मातशें बारीक करून घेता. मातसो खरबरीत पीठ फूल आहा न्हू हे मातसो पिठो करून घेता हेजो आतां. हेजोय कुटून घेता आनी हेवूय कुटून घेतले. सो हांगासर जालो म्हाजो मेथीचो कूट रेडी. आतां नेक्स्ट करता मस्टर्ड सीड्स. हेवूय एकाय कुटून घेता बरें. रोखडें जातालें. ही अजून बिमला म्हाजी सारकी बरी ड्राय जावना. ही ड्राय जावपाक जाय. तो पर्यंत हे सगळें प्रोसेस करून दवरता. हांगासर म्हाजे मस्टर्ड सीड्साचो सुद्दां कूट करून घेतलें. हे पळय थोडे थोडे रावंड आहा हितून, म्हणजे फूल हांवें तितून रोस्ट केल्लेत आहा न्हू. सो सगळें सारको बारीक पावडर करना, थोडे थोडे आहा हितून. सो हय तसोच काडून दवरता. मेन थिंग दोनूय पावडर रेडी जाला. सो फुडलो प्रोसेस तुमकां मागीर दाखयता. मेन जो प्रोसेस आहा पळय तो जालो रोस्ट करून कुटपाचो. सो फुडलो इजी प्रोसेस सारकी इजी आहा बिमलाचें लोणचें करपाक. सो चलो हे काडून दवरता. आनी थंयसर हे बिमला आमची सगळी सारकी सुकोवन बरी येवनी. सगळ्यांना म्हणटले आतां ते व्हिडिओ म्हणजे कोण पळयता जाल्यार इतलें इजी आहा. अर्द्यांक खूब जाणांक खबर आहा, कोणाक खबर ना जाल्यार खावपाक लागता अशें इतलें इजी आसता बिमलाचें लोणचें. म्हणटलें कोणा कडेन जाला जाल्यार काडटलें आनी समची करतली. सो करा, खाया बीन आनी म्हाका मागीर कमेंट करा कोणा कडेन करून खाल्ला तें. आनी खूब जाणां अशी डिफरंट स्टायलांनी करता बिमलाचें लोणचें. बिमलांचे खूब टायप वरायटीज कितें कितें करूंक गावता. सो कितें दुसरें कितें करूंक शकता तुमकां खबर आहा म्हाका कमेंट करा. म्हाका खबर ना जाल्यार हांव ट्राय करतलें. सो चलो तर आतां हांव स्टार्ट करता म्हजें लोणचें करपाक. ओदयच्यान म्हणजे हांवें सुकत दवरलेलें. ओदें करता अशें म्हणल्यार करूंकच पावना. सो आतां करता. सारकी सुकल्या ती आनी सारकी ग्रीन आसली. सारकें बे पेपराचेर घातलेलें सुकत सारकी ड्राय जाला. आतां एका कट करून घेता चक्की, म्हणजे नॉर्मल कट करून घेता. अशें एकाचे ह्या 4 करतले कुडके नॉर्मल करतले. इतलेंच हांव अशेंच सायज करून दिता. अशें 2 करता मागीर परत 4 करता आनी हेजे अशें केलें की परत अशें पीस करता. सो अशें करता. सो बरें पडटलें, चड बारीक करना. सो अशें करून सगळें कट करून घेता. सगळें पयलीं कट करून घेता आनी तुमकां मागीर हें करता. सो आतां हे सगळें थोडे कट केले, थोडे आतां कट करता. एकाचे अशें 8-8 पीस करता. एक बिमलाचे 8 पीस करता अशें. सो मातशें चडूय बारीक करना, चडूय मोठे ना, नॉर्मल करता की बेगीन जावपाक जाय म्हणून. आनी हे लोणचें अशें आहा की हे बेगीन जातलें. सो हेका सुकोवपाचें बीन कांय गरज ना. ओदेचें तुमकां दाखयलेलें तें सगळें पावडर बीन सगळें म्हाजें रेडी आहा हांगासर. सो आतां पटापट एक कट केलें म्हणटकीर रोखडेंच 1-5-10 मिनटांनी म्हाजें लोणचें रेडी जातलें. घमघमीत वास सुटला मेथयेचो आनी हेचो मस्टर्ड सीड्स. सो हे सगळें बारीक कट करून घेता आनी मेळटा तुमकां. थोडेंच उरला आनी. सो हांगासर कट करून दवरला. आतां सगळ्यांक पयलीं हांव तितून मीठ घालून घेता. एका बरें तळसून घेता मीठ लावन. सो मीठ जाय तितल्यान घेतलें बरेंशें. सगळें बरें तळसून घेता पयलीं सगळें. एक ऑप्शन आहा, तुमी समज अशें कट करून दवरलें आनी मीठ लायलें की थोड्यांना कितें म्हणजे अशें जाय जाल्यार लावन दवरता तेजें मागीर उदक बीन सुट्टा म्हणून. नाजाल्यार तुमी सोमतें करूंक शकता. हांव तुमकां इन्स्टंट दाखयता सोमतें करपाचें. सो हांव कशें करतलें तें. सो हांव रावचें बीन कांय ना उदक बीन सुटपाक. डायरेक्टली सो मीठ लायता आनी तितून घालता आतां मिरची पावडर आनी मातसो हळदी पावडर. सो लावन सगळें मॅरिनेशन करून दवरता. सायड बाय सायड हांवें हांगा पॅन दवरला धाकटें तडका दिवपाक तेलाचो. लोणच्यान कितें आसता तेल सारकें थंड जावन करता. लास्ट टायम हांवें केल्लें तें लोणचें म्हणजे बिमला सारकी ड्राय सुकयलेली आनी मागीर तितून थंड तेल करून फोडणी तिची घातली. हे आतां हांवें बिमला कितें केलां सुकोवना. सो गरम गरम तेल घालतलें ती बिमला मातशी सॉफ्ट जावपाक. सो हें जालें. हितून आतां हळदी पावडर आनी मिरची पावडर घालता. सो हेका हांवें हळदी पावडर घातला आनी आतां हेका मिरची पावडर घालता आनी मॅरिनेशन करून घेता. तुमकां कितलें तिखटसाण जाय तशें घालूंक शकता. हांव एक 4 स्पून घालता. हे सगळें मिक्स करून घेता आतां. सो हांगासर न्हू हे तेल गरम करपाक दवरला हांवें. तेल गरम जालां. सो हांव तितून फर्स्ट आतां घालतलें. फर्स्ट म्हणजे बारीक ससवां. ही मोठी ससवाचो हांवें कूट करून घेतलेलो रोस्ट करून. सो आतां तडकाक हांव घालतना बारीक ससवां घालतलें. 2 चमचे बारीक ससवां. तो मेथीचो कूट घालता हितून करून घेता. आतां म्हणजे खडा हिंग ना तो हिंग घालता.
तडका रेडी हा. सो आता गरम गरमच डायरेक्टली हितून घालतले तोंडाने करून हे जावपाक हे मॅरिनेशन मेल्ट जावप बरें मोव जावपाक सगळे. सो जालें बी म्हाजें लोणचें ऑलमोस्ट रेडी जालें, फकत मिक्सिंगाक उरला. सो हांवें हितून गरम गरम तेल घातलां कित्याक की हे हांवें जी बिमलां आहा ती सुकोवन आसली. सो गरम गरम घातलें की ती मातशी आवळान येता, मातशें सॉफ्ट जाता बिमलां. सो हांगासर बिमलाची पिकल म्हाजी रेडी. आनी हे न्हू एक्चुली चड दीस टिकना, थोडेच दीस उरता. रोखडो हे जाता एका भातो कसो मारता, म्हणजे बरें दवरलें येता पूण कितलें बरें दवरल्यार इतलें टिकनाय. सो जालें म्हाजें ऑलमोस्ट डन. सो हांगासर म्हाजें पिकल यमी. चल. सो हांगासर म्हाजें इन्स्टंट पिकल रेडी आहा ह्या बिमलाचें. सो ते दवरता स्टोर करून. सो तुमी याच्या अरे बॅकग्राउंड म्युझिक राव रे 2 मिनिट झालं म्हणजे इतलाच व्हिडिओ रे ते बॅकग्राउंड माझे सगळे वाट लायता आवाज देऊन. सो हे इन्स्टंट बिमलाचे पिकल रेडी हा. तुम्ही असे करा म्हणजे ट्राय करूंक शकता तुम्ही. आणि तुम्ही केले की म्हाका मागीर कमेंट करून सांगा कशें जालां आसतलें. फाटल्यान सगळ्या खूप वेगळी दिता बॅकग्राउंड. सो हांव हांगाच म्हाजो व्हिडिओ एंड करता. बाय. तुम्ही केले की हांव रेडी हा धाडपाचे म्हाका खावपाक टेस्ट करूं. आनी न्हू तुमकां कोणाक न्हू बिमलाचे बालचाव कितें ते आतां म्हणटा खावंक ते शकता समज काय कोणाक मागीर? खबर आहा न्हू म्हाका कमेंट करा कशें करपाचें ते म्हाका ट्राय करपाक जाय. हा जालें रेडी आतां खावंक शकता. आता खावंक सो शकता. चलो मेळ्या दुसऱ्या ब्लॉगान नेक्स्ट टायम. हो आतां बारीकसो व्हिडिओ आसलो म्हाजो पिकलाचो. सो मेळ्या नेक्स्ट ब्लॉगान. टेक केअर बाय.